ईद उल फितर हेजी जी आसा शुभेच्छा दिता। आयज 28 तारीख आणि 28 तारीख आमचे गोंयचे राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आयज जे आसा शपथ घेतलेली आणि आफ्टर शपथ घेऊन जे आसा कंटिन्यू जे प्रगती जी आसा आयज गोंयांत जे जावपाक लागला, डेव्हलपमेंट जे जावपाक लागला, तशेंच जे आसा जे स्कीम्स आसा सेंटराची ही स्कीम जे आसा प्रत्येक घरा कडेन पावपाक लागल्या, डिलिव्हर जावपाक लागल्या आणि एक फेक आयज गोंयचो मुख्यमंत्री जो आसा हो जो आसा आयज आपले हेणे मार्गदर्शन जे दाखोवन नॅशनल लिडराची जी आसा साप हेणे सोडले खंय खंय जे इलेक्शनाक जे आसा आमी पळयता देशभर जे इलेक्शन जाता आयज गोंयचो राज्याचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसा थंय ते इलेक्शनाक जे फुडाकार घेवन थंय ते जे आसा मॅक्झिमम सीट्स जे आसा आसून देशाची आमची भारतीय जनता पार्टीची सत्तेत जे हाडपाक जे आसा काम करपाक लागला। तसोच गोंय राज्याचो आमचो लाडको जो अध्यक्ष जो आसा दामू नाईक हेणे जे आसा आपले टेन्युअर जे जालो हेजो फातोर्डा मतदारसंघात जे आसा 2 फावटी आमदार म्हणून हेणे काम केलें। आमदार म्हणून काम करता आसतना कंटिन्यू तुम्ही जे आसा पळयतले प्रोग्रेस डेव्हलपमेंट जे जालें फातोर्डा मतदारसंघात डिफरंट जे आसा ते काम हाडलें दामू नायकान आपले जे आसा आमदार जावन जे हाडलेले। तशेंच आयज तो अध्यक्ष आसा आमकां जे खात्री आसा की आयज सबंद जनता जी आसा गोंयची दामू नायकाक पळयता आसतना आमकां खात्री आसा 2027 जेन्ना इलेक्शनां वयतले की दामू आणि डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे दोगांचे जे आसा अध्यक्ष खालासकी आणि लिडरशिपा खातीर आमी जे आसा 30 सीट जे आसा गोंयांत भारतीय जनता पार्टीचे हाडटले। तशेंच आयज हांव सगळ्यांत गोंयकारांक आयज आनीक फावटी ईदाची जी आसा हुनूनीत परबी दिता आणि आयज ह्या निमित्तान डॉक्टर प्रमोद सावंताचे आयज 28 जे आसा निमित्तान जे आयज मुख्यमंत्र्यांनी जे आसा शपथ घेतली ह्या निमित्तान आयज आमी किट डिस्ट्रिब्युशन जे आसा फंक्शन दवरलां की डॉक्टर प्रमोद सावंताचे जे आसा लोकांक जे ईदाक लोकांक सगळ्यांनी जे आसा ईद सेलिब्रेट करचे। ईद सेलिब्रेट करता आसतना आमी पळोवपाक जाय की आमचे शेजारी आमचे वांगडी जे आसा लोक जेंचे कडेन आज कॅपॅसिटी ना सेलिब्रेट करपाक आमी सगळ्यांक जे आसा ईदाचे किट जे आसा डिस्ट्रिब्यूट केला। ताचो एकूच उद्देश आसा की डॉक्टर प्रमोद सावंताची जे सरकार आसा सामान्य आणि गरीब जनतेची सरकार आसा आणि सगळे जे आसा गरीब जनता जी आसा हेमी सगळ्यांनी जे आसा ईद जे आसा हुनूनीत जे आसा हितून जे आसा मनयची म्हणून आणि सगळ्यांक घेऊन जे आसा आमचे गोंय मुखार चल्ला आणि हे गोंय सदांच प्रेमान जे आसा रावतले। आमचे हिंदू कॅथलीक आणि मुस्लिम भाव सदांच गोंयांत प्रेमान रावल्या आणि डॉक्टर प्रमोद सावंताचे जे अध्यक्ष खाला खातीर डॉक्टर प्रमोद सावंताचे जे आसा लिडरशीप आणि दामू नायकाचे खाली गोंय सदांच जे आसा हे सेफ उरतले। देव बरें करूं आणि ईद मुबारक।